पूजाश्री मडगावकर. स्टँडर्ड 11 गीतिका गारुडी. स्टँडर्ड 12 अनुषा सावंत. स्टँडर्ड 12 प्राची. स्टँडर्ड 7 दीपक कोळवाळकर. स्टँडर्ड 7 दीपक पूजाश्री मडगावकर. स्टँडर्ड 11 गीतिका गारुडी. स्टँडर्ड 12 अनुषा सावंत. स्टँडर्ड 12 प्राची. आयज तुमकां सांगता आमी आयज कित्याक तुमकां बुक्स दिलात. आयज आमी तुमकां भुरग्यांक बुक्स दिला की तुमी बरे शिकचे आनी आपल्या क्लासीन आपूण खंयचो फर्स्ट येता सेकंड येता तशें कांय नासता. खंय आतां ह्या वर्सा जर तुमी थर्ड येयला जाल्यार फुडल्या वर्सा तुमी सेकंड येतले हें चिंतपाचें. कळ्ळें न्हू भुरग्यांक कितें सांगलें तें. ह्या वर्सा कितलो येयला तूं क्लासीन कितले आसतले अंदाज. फर्स्ट येयला तर तूं आनी फर्स्टान तुका 90% मेळ्ळा जाल्यार तुवें 91 करपाचें. बरोबर. सगळ्यांक येस म्हणा. येस म्हणा. कितें करतली ह्या वर्सा तुमकां मार्क्स मेळ्ळा पळय ताच्या परस फुडल्या वर्सा तुमकां मार्क्स चड मेळपाक हें तुमी तकलेन धर. दुसरें म्हणजे हांव 2-3 गोश्टी सांगता तुमकां भुरग्यांक जे तुमी आयुश्यान फुडें लायफान आपल्या फुडें घेवन वचपाक जाय. एक म्हळ्यार तुमी कितें केन्नाय कितें मिस्टेक जाता आपल्या स्कुलान नाजाल्यार आपूण लेट पावता नाजाल्यार होमवर्क करिना आमी. बरोबर. केन्ना केन्ना घरा कडेन आमकां न्हीद येता बरें नासता होमवर्क करिना तेन्ना टिचर जेन्ना तुमकां दुसऱ्या दिसा विचारता तेन्ना खरें कितें रिजन तें सांगपाचें. आपूण बाबा बरें नसलें ऑर आपले आई बाबा बरी नासली ऑर आपूण घरा काल आपलें फंक्शन आसलें. सो आपूण केन्ना टिचरीक चुकीचें सांगप ना. सदांच आपूण खरें सांगचें. टिचरीक तापयल्यार तूं चलता. कळ्ळें न्हू कितें म्हणटा. सो पेरंट्साकूय हांव म्हणटा की भुरगे सपोज वयर सरोंक जाय न्हू जाल्यार आपली आनी केन्नाच आपली चूक आसता पळय मिस्टेक जाल्यार दुसऱ्यांचेर धुकळप ना. कितें आसा तें आपूण आपले कडेन दवरपाचें. अशें जर तुमी केलें न्हू जाल्यार तुमकां टिचर केन्नाच तापयचें ना आनी सदांच तुमकां लायफान सक्सेस मेळटलो. पेरंट्सांक सांगता हे तर भुरगे ती सिन्सियरिटी म्हणजे आपूण सिन्सियर आसपाक जाय. जेन्ना मनीस सिन्सियर आसता पळय तेन्ना सक्सेस म्हणटा पळय तो आमच्या पांया कडेन येता. शिक्षण आयज आमकां खूब गरजेचें आसा आनी अशा कामाक आनी आमच्या बरोबर सदांच सर्व परीन आमच्या बरोबर सहयोगी अशें आसता आमचे कपिल कोरगांवकर. हांच्यानी हो प्रोग्राम आयज घडोवन हाडला. आमकां हांगा आमंत्रण दिलां. आमचे सहकार्य तांकां लाभले आनी हे तेंचो जो विचार आसा तो सगळ्याक शिवोलीभर सगळ्या गोव्याभर ते पसरता. गेली एक 8-9 वर्सां हांव तेंच्या बरोबर आसा. तेंचें काम बरें उत्तम प्रकारे चल्लेलें आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो शिक्षणाचो जो एक बेज आसा तो विशय घेवन ते फुडें वयता म्हणून खरेंच म्हाकाय खूब बरें दिसता. आयज सगळ्यांत गरज म्हणजे जशी अन्न वस्त्र निवारण तशेंच आयज आमकां शिक्षण जाय. तेच्या प्रमाणे हांव कपिल कोरगांवकराक खूब खूब धन्यवाद आनी थँक्यू म्हणटा. काल ते प्रोग्राम सांगता आयज प्रोग्राम अरेंज जाता रोखडेच ते प्रोग्राम करून दुसऱ्या ठिकाणी वचून दुसरो प्रोग्राम करता. म्हणजे खरीच आनंदाची गोष्ट. इतली पावर आसा तेंच्यानी इतली शक्ती आसा आनी ही शक्ती आनी ही पावर तेंच्या कडेन येवपाक तेंचे आवय बापूय जबाबदार आसता. लक्षांत दवरा. सोशल काम ह्यो आंगान गुण येवपाक प्रत्येकाचो आवय बापूय जबाबदार आसता. तेच्या घरासून ते संस्कार येता म्हणून तसले आवय बापायक म्हाजें शेत नमन. आणि अशेंच म्हाज्या हे हांगा बसलेल्या पेरंटाकूय हांव सांगता की आमच्या भुरग्याक पयलीं शिक्षणा बरोबर संस्काराची खूब गरज आसा आनी जेन्ना संस्कार दितले तेन्नाच हो विशय सोशल विशय प्रत्येक भुरग्याच्या आंगान वयतलो आनी आमी तांकां तो विशय शिकयतले. शिक्षणा बरोबर जेन्ना संस्कार आसतले तेन्नाच आमचो भुरगो खूब खूब वयर वयतलो. हांव मानसी किशोर कलांगूटकर. हांव हे देवळाचे मेंबर आसा आनी आयज जे कपिलान पळय हे बूक हे केला न्ही कपिल सरान म्हणटा हांव कित्याक तो म्हाज्या पेक्षा खूब ल्हान आसतलो पण हांव ताका खूब हे म्हणटा थँक्यू म्हणटा. तेणें भुरग्यांक वयर काडपाक चिंतलां. अशें तेणी सदीत कार्य करचें भुरग्यां वांगडा आनी भुरगे जाता तितले तेचें नांव घेवन घेवन फुडें शिकपाचें.
इतलेच आमी मागता कित्याक ताणें आपली कश्ट करून त्या भुरग्यांक हें केलां आतां बूक दिवन सगळें करून हें केलां म्हणून तांकां हांव खूब थँक्यू म्हणटा आनी तेच्या कार्या बद्दल हांव खूब तेचे हें आभार मानता.